सध्या पंढरपुराची ती हे वारी चालू आहा, सध्या गोंयांत चालू आसा. गोंयचे लोक सुद्दां हे वारीन सहभागी जाता. हेजेर तुमकां कितें म्हणपाचें आहा? वारी खरें म्हणलें जाल्यार पंढरपुराची पयलीं खूब आमच्या गोंयांसून न्ही खरेंच मनपूर्वक लोक वयताले आनी आजूय बी वयता. पूण थोड्यांचे न्ही देखावे पळयल्यात तुवें. आतां आमदारांक मिनिस्टरांक काम ना धंदो, इलेक्शन पावला लागीं, तेका लागून जो तो आहा तो वारीक वांगडा रावता, धवे कपडे घालता, टोपी घालतात आनी वारी वांगडा चल्ले कशे दाखयता, सगळे नाटक करता कशें दिसता. खरें अंतस्करण नासून एकादशी पंढरपुराची जी हें आसा एकादशी आसा ती म्हत्वाची एकादशी अशें म्हटलें वयता. अशें कोणीय वयतलो कितेंय करतलो आनी हें करतलो अशें जायना. फक्त ते वारीच्या लोकांक थोडेशे देखावे करपाक तांकां कितें तरी डोनेशन दिलें जावं तांकां कितें तरी दिवपाचो प्रयत्न केलो, तेंच्या वांगडा एक फोटो काडलो म्हणून दाखयता आमी ह्या देवाची सामकी पंढरपूर देवाची आमी सामकी भक्ती आनी लोकांक आमी खरेंच रिस्पेक्ट करता म्हणून. खरें रिस्पेक्ट आपल्याच देवाक जेन्ना हे लोक धड आपल्या देवाचे धड हे लोक करिना, जे देवाच्या ज्या कुळान हे जल्माक येयले तेजे कांय करिना हे लोक आनी दुसऱ्याचे जाणा हिंदू म्हणून झेत पळय मारून ते वारी करपाचे जे नाटक करतात पळय, रे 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 हे नाटकाक पळोवन पळोवन वीट येता. लोक बाबडे भितूर ते आसा ते सुद्दां तोंड वांकडें करून हेवटे तेवटेन त्या फोटवाक दिश्टी पडटा. त्या फोटवाक सुद्दां लोक तोंड वांकडें करून दिसता. ह्यो आनी कितें तमाशो काय म्हणून हेका आनी कोणें आपयलो, थोडे चमचे आहा ते आसता तेंच्या वांगडा यो सर तेच्या वांगडा मातसो फोटो काडुया सर, ते सर हें करुया सर, वारीचे लोक येयल्या सर तेंच्या वांगडा म्हणजे दाखयता. ही सगळी 27 इलेक्शनाची तयारी अशें दिसता. वालांकेनी वयताना केन्ना परत परत फोटो काडटले तशे 1-2 फावटी काडले. ते पळय आमचे लोक आसा आमचे क्रिस्तान भाव बंदी ते तसले कोणाक आपूण फोटो काडपाक चिंतिना. पूण आमकां थोडे तमाशो करपाचे. आमी हिंदू जाल्या न्हू, आमी जाले हिंदू आनी हिंदू म्हणून हे सगळे तमाशो करता, फोटो काडटा, धवे कपडे कितें न्हेसता, टोपी कितें घालता, आपल्या धर्माचो सगळे पाड घालून दुसऱ्याच्या धर्माचो हांव हिंदू जालो हांव येना आनी मागीर शेवटी कितें म्हणटलो तो मी नवेच म्हणटलो, हांव गब्बर सिंग म्हणटलो, हांव हें म्हणटलो, हांव तें म्हणटलो. अरे बाबा एकादशी ती एकादशी पंढरपूरची एकादशी ताका म्हत्व आहा, हिंदुत्वाक म्हत्व आहा. तुमी हे सगळे तमाशो पळय तांकां घेवन करतात हे बंद करा. कित्याक आमी आमचें हिंदुत्व राखूंक जाय आनी हांकां खबर आसा हिंदूचे अशे सण बीन आसता ते भरपूर आसता. पळया आमी आमच्या हिंदू धर्माक लागून ते रामाच्या हेका डोनेशन धाडून दिले, तेंच्यांनी सांगलेले त्या हेजेर धाडून दिले. थंय कितें जालें ते पळयलें. हांव इतलें सांगूंक सोदतां, हो पळय हेंचो तमाशो तुमकां येवन ते दाखयतात आनी तुमी पळय पिसावतात हें मातशें करूं नाका. पंढरपुराची खरी भक्ती काय हांव तुमकां सगळ्यांक अभिनंदन करता की तुमी वारी करतात. तुमी काळजान ते दीस येयले की तुमी उत्सवान तुमी जेवणाची पर्वा करना, तुमच्या पांयाची पर्वा करना, अशें करून तुमी वयता आनी थोडक्यात भितर कोणाक तरी तुमी अशा मनशाक घेतात तेका आपल्या धर्माचो हें ना, ते तसल्या धर्माच्या नाका जाल्यार त्या धर्माच्या मनशाक तुमी थंय दवरतात आनी लोक पळयले मागीर कसले कॉमेंट्स घालता ते बुरशे कॉमेंट्स घालता. कित्याक तो तेज्या धर्माचो ना, तो तुमच्या धर्माचो कसलो जातलो काय म्हणून पंढरपुराची जत्रेची अशा रितीनी आमच्या हिंदू धर्माची न्हू धजा उडयनाका. कोण तरी येतलो, कोण तरी धवे कपडे घालतलो, टोपी घालतलो आनी वारीक लागून वयतलो असले बिसले वचूंक जाय, भोंवंक जाय, काडूंक जाय. फक्त 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात ना. आनी कितें आसा म्हण आसा एक सौ चुवे खाकर बिल्ली हज को चली अशी म्हण आसा. सौ चुवे खाकर बिल्ली हज को चली असली एक म्हणीन दिसता म्हाका म्हणीन दिसता. असले पळय लोक येवन झेत मारून पळय कितें कितें करता. आतां आमचे लोक कितें करता ती वेगळी आसा, नाका जाल्ले येवन आपुणूय झेत मारतात म्हणून वायट दिसता. पूण सौ चुवे खाकर बिल्ली हज को चली अशें म्हाका म्हणीन दिसता. म्हाजे एक प्रश्न आहे मॅडम, जेन्ना असले की जेन्ना वारी आसता, कितें आसता, फेस्टिवल आसता, जेन्ना लोक एकठांय येता आनी हे असले करून दाखयतात, जेन्ना हिंदू देवाचे जेन्ना कोण इन्सल्ट करता,
त्यांना असे कोण एकटा येवन तेजे बद्दल कोण उलयना? पळय कितें आसा खरें मरे, आतां कितें तुका सांगू हांव की असले हे नाटक तेंच तर सांगता न्हू, सौ चुवे खाकर बिजली हचको चली. हांकां जेन्ना वास्कोन येदो व्हडलो कॉमेंट्स उलोवन तो गेलो परशुरामा बद्दल, जो उलोवन गेलो, जो थंयसर येयलो परशुरामाचो प्रोग्राम करताना जो पळय गेलो अशें अशें करून गेलो, तेन्ना ते स्टेजीर आसतना सुद्दां सगळ्यांची तोंडां शिवल्लीं. आनी आतां हो तमाशो. हांव कांय म्हणून सोदिना. जेन्ना आमच्या लोकांक लागून अशें जेन्ना उलयता, कोणाचे तरी देवा बद्दल उलयता, जावं कोणाच्या कित्या बद्दल तर उलयता, परशुरामाचो प्रोग्राम करता, पण भलत्याच देवाचें उलयता, भलत्याच संताचें उलयता, देवाचें न्हू संताचें उलयता. जेन्ना तुमी अशें नाकाचें उलयता तेन्ना तुमचीं तोंडां शिवता. आतां हो तमाशो कित्याक करता हें म्हजें म्हणणें आसा. हें फक्त 27चें इलेक्शन आनी तेजो हो तमाशो अशें दिसता. मॅडम वारकरी कितें मॅसेज दिवंक सोदता? वारकऱ्यांक हांव शुभेच्छा दिता. बरे भशेन तेंच्यांनी वयचें, आपल्या वांगडा व्हेला त्या लोकांक सगळ्यांक बरे भशेन तेंच्यांनी हाडची, आपलीय काळजी घेवची आनी दुसऱ्याचीय काळजी घेवची. पांडुरंगाक आमचो नमस्कार सांगचो आनी गोंया बद्दल बरें कितें करपाक लागून मागा.